सदैव जावन सर्वेस्पर इस्रायलाचो देव ताणें आपल्या परजेची भेट केली आनी सुटका दिली. स्वामी जेजू भोवपवी सक्रामेंतांत हाजर जाता आसतना ताका आमी व्हडा मोगान स्वागत करया. गावया गीत R30 ऑन पेज नंबर 377 370 सोमयाक दिनवासियां देवस्तुतीची गितां बुकांत R30 ऑन पेज नंबर 377. पयस थावन आयलो सोमया तानेलो कुरपे झरीन तुज्या पावन हांव जालो. Păi stau nailo, să-mi atanelo, curpe zărin tuja pavan hamzalo. Păi stau nailo, să-mi atanelo, curpe zărin tuja pavan hamzalo. Sevak tujo ham, magta tuje besau. सोम्या माका पाव मुझे संगीरा पयस थावन आयलो सोम्या तानेलो कुरपे झरीन तुज्या पावन हांव जालो. सोमसांत्यात्री जाऊं पायन करता हांव सोमसांत्यात्री जाऊं पायन करता हांव मी सावन दाव ताही दाव सोमिया दयेन धी बेसाव. पयस थावन आयलो सोम्या तानेलो कुरपे झरीन तुज्या पावन हांव जालो. पयस थावन आयलो सोम्या तानेलो कुरपे झरीन तुज्या पावन हांव जालो. तुझे बिन माका हेर कितेंच नाका तुझे बिन माका हेर कितेंच नाका म्हाका तूं साणी नाका सोम्या दयेन पाव म्हाका. पयस थावन आयलो सोम्या तानेलो कुरपे झरीन तुज्या पावन हांव जालो. पयस थावन आयलो सोम्या तानेलो कुरपे झरीन तुज्या पावन हांव जालो. राया सर्गीच्या सोम्या मोगाच्या राया सर्गीच्या सोम्या मोगाच्या राखवेची बावडांक तुझ्या सोडवून दारा पातक्यांच्या. पयस थावन आयलो सोम्या तानेलो कुरपे झरीन तुज्या पावन हांव जालो. पयस थावन आयलो सोम्या तानेलो कुरपे झरीन तुज्या पावन हांव जालो. सेवाक तुजो हांव मागता तुजे बेसाव सोम्या म्हाका पाव मुझे संगी राव. पयस थावन आयलो सोम्या तानेलो कुरपे झरीन तुज्या पावन हांव जालो. पयस थावन आयलो सोम्या
आता नेलो कृपे जरीन तुझ्या पावन हांव जालो कृपे जरीन तुझ्या पावन हांव जालो कृपे जरीन तुझ्या पावन हांव जालो. कालच्या दिसा आमी सांत जुआंव बावतिस्ताच्या जननाची परब आमी आचरशिल्ली. सांत जुआंव बावतिस्त प्रवाद्यांनी प्रवाद केल्ले परी जाकारियाक आनी एलिझाबेथीक एक पूत जावन जल्मालो. तो जल्मल्ल्या वेळार याजक जाकारी प्रवाद करून एक किर्तन गायता. तें किर्तन आमकां वाचूंक मेळटा सांत लुकाच्या वांजेलान पयल्या अवस्वरान 60 आनी 8 वळी तांतले थोडे वळी आतां आमी व्हडल्यान सांगया, म्हजे उपरांत तुमी सांगचे. गॉस्पल ऑफ सेंट लूक चॅप्टर 1 वर्सेस 68 ऑनवर्ड्स. सदैव जावं सर्वेस्पर इस्रायलाचो देव, सदैव जावं सर्वेस्पर इस्रायलाचो देव. ताणें आपल्या परजेची भेट केली आनी तिका सुटका दिली. ताणे आपल्या परजेची भेट केली आणि तिका सुटका दिली. ताणें आपल्या साकरा दाविदाच्या घराण्यांत ताणे आपल्या साकरा दाविदाच्या घराण्यांत एक शांतीवत सोडवणदार आमचे खातीर उठयला. एक शक्तिवंत सोडवणदार आमचे खातीर उठयला. जशें काळा उपरांत काळांनी जशें काळा उपरांत काळांनी आपल्या भगेवंत प्रवाद्या मुखांत ताणें बसयिल्लें. आपल्या भगेवंत प्रवाद्या मुखांत ताणें बसयिल्लें. सोडयता म्हूण आमकां दुस्मनाच्या हातांतली सोडयता म्हूण आमकां दुस्मनाच्या हातांतली आनी आमकां द्वेशितल्या सर सत्यांतली आनी आमकां द्वेशितल्या सर सक्त्यांतली आदार दिवन व्हरता म्हूण दयेन आमच्या पुर्वजांक आदार दिवन व्हरता म्हूण दयेन आमच्या पुर्वजांक उगडास दवन सदां आपणे केल्ल्या पवित्र सल्ल्यासो उगडास दवन सदांच आपणे केल्ल्या पवित्र सल्ल्यासो हेंच तें फर्माण उक्त्यान हेंच तें फर्मान उक्त्यान ताणें सपूत घालून आमच्या बापा आब्राहमा लागीं केल्लें. ताणें सपूत घालन आमच्या बापा पुर्वज आब्राहमा लागीं केल्लें. सोडयतलो म्हूण आमकां आमच्या दुस्मनां थावन सोडयतलो म्हूण आमकां आमच्या दुस्मनां थावन आनी फावो करतलो म्हणून आमकां भयावीण ताची सेवा करूंक आनी फावो करतलो म्हूण आमकां भियावीण ताची सेवा करूंक पवित्रपणान आनी नितीन ताचे मुखार चलोवंक पवित्रपणान आनी नितीन ताचे मुखार चलोवंक सगळी आमची जिणी सरासर सगळी आमची जिणी सरासर. जुआंव बावतिस्ताच्या जननांतय ताची आवय बापूय आनी सगळो गांव संतोसलो. आमच्या जनना दिसा आमकां वर्तो संतोश जाता कित्याक जिविताचें देणें देवातावन आमकां मेळटा. आज जनन दिवस आचरतात तांचो आमी उडास करता. प्रिस्टन फेर्नांडीस किन्नीगोळी, विलियम पिंटो बजपे 89 वर्सांचो जनन दिवस आचरता म्हणजे 89th बर्थडे. रोहन मेंडोन्सा बॉम्बे, सिंथिया सिक्वेरा मिरा रोड, एड्रियन लसरादो जेप्पू, क्लारा कार्वालो नाईगांव, क्रेसेंटिया क्रास्ता धारवाड, इवा नोरा मेंडोन्सा, जेनेसा विक्रोली, लिंडन डिसोजा अंधेरी मारोल, जोहान सॅम्युएल सिक्वेरा, मेर्ला पदव ऑस्बेन. काजाराचो वार्षिक दिवस आचरतात रॉबर्ट आनी डॉरिस डिसोजा उद्यावरा. 40 आनी 9 वर्सांचो काजाराचो वार्षिक दिवस आचरतात विन्सेंट आनी फॅबियाना डिसोजा देवास. 30 वर्सांचो काजाराचो वार्षिक दिवस आचरतात आल्फोन्स आनी आयरीन लोबो कुवे चिकमंगळूर. हांचे सांगाता आमी संतोष पावया. सर काजाराचो वार्षिक दिवस आचरतल्यांक जनन दिवस आचरतल्यांक आनी तशेंच इतर संभ्रम करतल्यांक सांगाता देवाक अर्घ आनी होगलाप दिवन तांचे देवाची आशिर्वाद आमी मागता. जिवितांत बरेपण लाभलेल्या पासत पिडेतावन गूण केल्ल्या पासत आनी कश्टा अनवरांनी देवान तांकां निवारलेल्या पासत अर्घ आनी होगलाप दितात. जेजूच्या भोवपत काळजाच्या मानाक जेराल्ड मास्करेनस वालेन्सिया, रॉबिन साबिता वाज आनी कुटुंब मँगलोर, प्रिन्स लॉरेन्स मुंबय, मोरयेमेच्या खोसे सावसाहेबिणीच्या मानाक सुरक्षीत प्रस्तूत जाल्ल्या पासत सेफ डिलिव्हरी, बॉनी अँड तिया मुलुंडू,
लॅन्सी पाऊल फुटाडो किन्नीगोळी सांगातास आमच्या जिवितान देवान केल्ली सर आशिर्वादां आनी बेसांवां आमी उगडास हाडया आनी हरसून समियाची स्तुती आमी गावया. गावन गीत नंबर H48 H40 पान नंबर 96 906 पान नंबर गीत नंबर H48 हरसून गावया आमी हरसून गावया. देवा बापाक समिया जेजूक आनी पवित्र आत्म्याक. हरसून गावया, हरसून गावया, हरसून गावया, आमी हरसून गावया, हरसून गावया, हरसून गावया, हरसून गावया, आमी हरसून गावया. देवा बापा हरसून गावया, जेजू सोम्या हरसून गावया, पवित्र आत्म्याक हरसून गावया, त्रिएका देवा हरसून गावया, आनी देवा बापा हरसून गावया, जेजू सोम्या हरसून गावया, पवित्र आत्म्याक हरसून गावया, त्रिएका देवा हरसून गावया, हरसून गावया, हरसून गावया, हरसून गावया, आमी हरसून गावया, हरसून गावया, हरसून गावया, हरसून गावया, आमी हरसून गावया. जीवदातारा हरसून गावया, जिवीत दिल्या हरसून गावया, कृपे वोना हरसून गावया, ससनाच्या बापाक हरसून गावया, आनी जीवदातारा हरसून गावया, जिवीत दिल्या हरसून गावया, कृपे वोना हरसून गावया, ससनाच्या बापाक हरसून गावया, आमी हरसून गावया, हरसून गावया, हरसून गावया, आमी हरसून गावया, हरसून गावया, हरसून गावया, हरसून गावया, आमी हरसून गावया. आमच्या जिणेन केले हर एक देवाचे उपकार उडास कर ताका अर्घ आनी होगळाप दिवया. दैविक उजवाडा हरसून गावया, रायांच्या राया हरसून गावया, सताच्या आत्म्या हरसून गावया, सपदवेधारा हरसून गावया, आनी दैविक उजवाडा हरसून गावया, रायांच्या राया हरसून गावया, सताच्या आत्म्या हरसून गावया, सरपदवेधारा हरसून गावया, हरसून गावया, हरसून गावया, हरसून गावया, आमी हरसून गावया, हरसून गावया, हरसून गावया, हरसून गावया, आमी हरसून गावया. हरसून गावया, हालेलुया, हालेलुया, हाले हालेलुया, हालेलुया, निरंतर देवाला अर्घ आनी होगळाप दिवया. भासांच्या ध्यानाने देवाक गुलाम आल्या. अर्घ आनी दिवया. ताका होगळाप दिवया. ताची स्तुती गावया. हालेलुया, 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 हाले हालेलुया, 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 हाले हालेलुया, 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 हालेलुया.
मोगाच्यानो आज आमी सामार्काच्या वांजेल्या विशयान थोडे संगती समजून घेवया. सामार्काचो वांजेल तुमी पवित्र पुस्तकांत उक्तो गेल्यार थंयसर तुमकां वाचूंक मेळटा. पयल्या अवसरान पयल्या वळीर जेजू क्रिस्ताची देवाच्या पुताची सुवार्ता ही म्हणजे सांत मार्क आपली सुवार्ता वांजेल आरंभ करता आसतना तें संपूर्ण एक वाक्य करिना. बगार तें मुंदर दर्शन येता. जेजू क्रिस्ताची देवाच्या पुताची सुवार्ता ही आनी ती कितें सुवार्ता ताच्या सगळ्या वांजेलान म्हणजे 16 अवस्वरांनी तो विभारचिता. आनी अकरेक थंयसर 16व्या अवस्वरांत 20व्या वळीर तो अशें अखेर करता. पूण ते 11 जण भायर सर वचून सगळ्यांनी प्रसंग करूंक लागले आनी स्वामी तांच्या सांगाता वावुरलो आनी तांच्या प्रसंगाच्या उतरां बराबर घडलेल्या खुणांनी ताणें तांची शिकवणूक थीर केली. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. ह्या 2 वाक्यांचेर आमी नियाळ करया. स्वामी जेजू क्रिस्ताची देवाच्या पुताची सुवार्ता ही सुवार्ता म्हणजे बरी खबर, संदेश. आनी कसो सामार्क आपलो वांजेल आरंभ करता. उपरांत तो म्हणटा अरण्यांत एक ताळो बोब मारतलो. अरण्य म्हळ्यार आमी जाणा मरुभूमी, डेजर्ट, विल्डरनेस. देर इज नथींग देर, कितेंच ना, खाली जागो, तो निर्जन जागो, एकसूर जागो. आनी तसल्या जाग्यार सुवार्ता प्रसार जाता. आमचें जिवीत, आमचें काळीज, आमचें मन, आमच्या भितरल्या अस्तित्वांत आमी जर तर निर्जन जावन आसा, मरुभूमी जावन आसा, एकसुरे आमी जावन आसा, कांयच बरेपण थंयसर ना, थंयसर सुवार्ता परगट जाता. समिया जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता मरुभूमींतल्यान आरंभ केल्लें मार्क अखेर करता त्या कुर्साथेय आमी पळयता हर एक खाली जालें. मरण थंयसर, मरणांत सगळें शांत प्रशांतता, दूख, विळाप आनी एका तराची भिरांत खवजेणी आपादयर सगळें आसता थंयसर. समाधी थंयसर, पूण त्या समाधीत थंय पुनर्जिवंतपणी आमी पळयता. मरुभूमी आनी थंयसर कुरीस, मरुभूमी थंयसर पुनर्जिवंतपण, मरुभूमी थंयसर 11 जण वेता सुवार्ता परगट करून सुरू करतात. आनी स्वामी तांच्या सांगाता वावुरलो, ताच्या अजापांनी, खुणांनी, अद्भुतांनी तो तांच्या सांगाता आसा म्हूण दाखोवन दिलें. म्हणजे तांचें जिवीत मरुभूमी आसलें, त्या अपोस्तलांचें फळां बरीत जालें. वर्तें भेळें तांच्या जिवितांत तें पिकलें. आमच्या जिवितांत समिया जेजू क्रिस्ताची सुवार्ता परगट जायची. समिया जेजू क्रिस्ताची सुवार्ता परगट जायची. आमच्या सांगाता समिया जेजून वावरी जाय. कोरोना वायरस खरगा वेळार आमकां भोगोवंक पुरो सगळ्या संवसाराक व्हड संकश्ट आयल्यात. ह्या व्हड कश्ट संकश्टा मदें सयत देव आमच्या सांगाता वावरता. एक आवय US आसा गांवांत, हांव तिच्या दुयेंतीका USA आपण व्हेलें. पण त्याच दिसांनी तिचो पूत ऑलिवर म्हणलो इंजिनियर हांगासर काम करतलो. कामान ती कंपनीन ताका न्यू दिल्लीत धाडलें. थंयसर आसतना तो पिडेंत पडलो, कोवीड जालें ताका. थंयसर तपासणी केल्लीच खंय आस्पत्रेनी जागो ना. थोड्या दिसां पयलें आस्पत्रेन जागो नासलो दिल्लीन आनी ताका गुजरात व्हेलें. कोडी नातल्या त्या गांवाक. आनी थंयसर गडीस जालो, सिरियस जालो, ICUंत आसा, उस्वास काडूंक जायना. एकच खबर मेळटा आवयक ताका उस्वास काडूंक जायना, ताच्या उलोवंक जायना. कितें जातलें आपल्या पुताक. आपूण USA आसा दुयें सांगता. पूत गांवांत येना, दिल्ली गेलो थंय ना. आतां गुजरात आमकां वळख नातल्या गांवांत आसा. भियेलीं कवजेलीं एका तराचें मोगाचें नांव मरुभूमी म्हणयत. एका तराचें ते कुर्साच्या पांयांत उबें रावचें, ते समाधीच्या जाग्यार आमी उबें रावचें. पूण देवाक उलो मारता आसतना देव अजापां विजमितां करता. देव आमच्या सांगाता वावरता. अजापांनी म्हणल्या बरी सोबार दीस ICUंत आसून, सिरियस आसून डाक्टरांनी आशा सांडलेल्या परिस्थितींत हो भुरगो ऑलिवर बरो जालो. संपूर्ण तरान बरो जावन गांवाक येवन आतां थंयसर गांवांत तो संपूर्ण बरी भलायकी जोडून आसा. देवाक जावं अर्ग आनी होगलाप. आमच्या जिवितांत समिया जेजू क्रिस्ताची सुवार्ता परगट जायची. समियान आमच्या सांगाता वावरी जाय. आमी एक सुवार्ता जायची. सुवार्ता म्हळ्यार बऱ्या परमळाची बरी खबर आमी जायची. आमच्या जिवितांत आमी एक दुर्वार्ता, हेरांक वायटा कारण जावची, निराश करचेच आसली, या देजस्पर करचेच आसली, या तांचो भावार्थ उणें करचेच आसली वार्ता खबर आमी जावंक नजो. तर सोमी आमच्या सांगाता वावरून दी. आज ह्या दिसांनी सामार्काचो वांजेल
सुरवेर तावन अखेरपर्यंत ह्या मदकात थोडे सक्ती तरी वाचूंक आमी प्रयत्न करया. आनी आमी ह्या घडये समियान जेजू लागीं भावार्थान आनी विस्वासान आमी मागया. सबार जाणांच्या जिवितांत जायते कश्ट आसात, तांकां तांच्या त्या सावा हांगासर दांडिल्यांक मेरी लोबो ताने बऱ्या भलायके पासत, सेलेस्टियन मिनेजीस गाडकोपर बऱ्या भलायके पासत, वलेरियन आनी शीतल गाडकोपर शांती आनी समाधान तांच्या कुटुंबांत तांच्या घराण्यांत येवच्या पासून सबार जाणांक कोवीड पिडा कश्ट जातात, आस्पत्रेंत आसात आनी सबार जाणांची मोगाची मनशान दुसऱ्या दुसऱ्या गांवांत आसात. थोड्यांक काम ना, थोड्यांक परिक्षेनी पास जावंक आसा, इंटरव्यूआंत पास जावंक आसा, दुसऱ्या दुसऱ्या गांवाक फाटीं वचूंक आसा तांच्या कामाच्या जाग्यार आनी तांचें घर बांदिल्लें काम वेळार अखेर जावंक आसा. रीण आसा सबार जाणांक, कश्ट आसा, तांच्या समेस्तां खातीर आमी काळजांत तावन आमी मागया. समियान जेजू कश्टतनांचे कश्ट हळू कर, गरजेवंताच्या सर गरजांनी तूं तांकां पाव. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. आतां आमी सरलेल्या सर मालगाड्यां पासत आमी मागया. पुलगतींतल्यान पासत मिस्तिता सिल्विया डिकोस्टा कुवेट, देवादीन बेंजामिन आनी एन्ना मेरी साल्डाना. पुलगतींतल्यान पासत मिस्तिता शांती नोरोना आनी कुटुंब कुवेट, देवादीन एडवर्ड फेर्नांडीस पुत्तूरू, देवादीन मेरी रोड्रिगस पुत्तूरू, देवादीन एंटनी रोड्रिगस पुत्तूरू, देवादीन ग्लॅडविन रोड्रिगस मुंबई, देवादीन फौस्तिना लोबो दुबई 3 मिसां, देवादीन जॅकब आनी एलिझा पिंटो पालाडका, देवादीन पॉल डिकोस्टा मँगलोर, देवादीन जुलियाना डिसोजा जोगेश्वरी, देवादीन सेलिन डिकोस्टा बाईंदर, देवादीन फेबियाना फेर्नांडीस धारवाड, देवादीन अँटनी सिक्वेरा मँगलोर, देवादीन केनेथ फेर्नांडीस सांताक्रूज, देवादीन जोसेफ परेटो साकिनाका, देवादीन वॉल्टर साल्डाना बोरिवली, देवादीन सिक्वेरा गेल्या कुटुंबांत सरलेल्या मालगड्यां पासून मिस्तिता डेझी आरान्ना थाने, देवादीन जॉर्ज ई टिकुना मँगलोर, देवादीन रिटा विन्सेंट लिल्ली हिल्डा आनी रॉयडन डिसोजा जेरीमेरी मुंबई, देवादीन प्रभू आर्थर पेरेरा पाडुकोणे, मात्यास गेल्या कुटुंबांत सरलेल्या पासत मिस्तिता ताणे तावन, तशेंच आरान्ना गेल्या कुटुंबांत सरलेल्या पासत आनी कॅस्टिलेना गेल्या कुटुंबांत सरलेल्या पासत ताणे तावन, देवादीन ॲलिस आनी गिलबर्ट पिंटो ताणे, देवादीन विन्सेंट डिसोजा मुल्की, देवादीन लिल्ली डिसोजा मुंबई, देवादीन हिल्डा डिसोजा सुरतकल, देवादीन रॉयडन डिसोजा सुरतकल, देवादीन एवजिन फेर्नांडीस मैसूर, देवादीन रिटा फेर्नांडीस मैसूर 7व्या दिसाचो मरणाचो उडास, देवादीन जॉन मार्टिस मूडबेल्डे, देवादीन सिल्वेस्टर डी अल्मेडा विक्रोली, देवादीन ग्लॅडसन डिकुन्ना मुंबई, देवादीन उर्बन डी अल्मेडा 5 वर्साचो वार्षिक दिवस, हर्मन हॅरी मतेस, देवादीन जॉर्ज डी अल्मेडा, देवादीन एर्मेलिना डी अल्मेडा त्रासी बँगलोर, देवादीन लिडविन डी अल्मेडा त्रासी महिन्याचो उडास, देवादीन लुड्स मुडलियार, देवादीन फॅबियन एम फेर्नांडीस धारवाड महिन्याचो उगडास, देवादीन आल्फोन्स डिसोजा पेर्मानूर, देवादीन जॉन फेर्नांडीस पालाडका, देवादीन हिलारी फेर्नांडीस पालाडका महिन्याचो उगडास, देवादीन एलिझा पीटर फेर्नांडीस दांडेली. सरलेल्या समेस्तांक सासणाचो विशय आमी मागया आनी दुखेस्त कुटुंबाच्यांक देवान बुजोवच्या खातीर आमी मागया. सासणाचो विशय दी तांकां येसुमिया निरंतर प्रकाश तांचेर फको दी, समाधानेन ते विशय घेवन दी. आमेन. सरलेल्या समेस भोरतांचे आत्मे देवाच्या काकोतीन समाधानेन विशय घेवन दी. आमेन. आमी आतां उबे रावया आनी पवित्र आत्म्या खातीर आमी मागया. पावन आत्मरे, प्रिय पावन आत्मरे, ಇಳಿದು ಬಾರ, ಬೇಗ ಬಾರ ನಮ್ಮ ಮಧ್ಯದಲ್ಲಿ. L29 पेज नंबर 171 171 L29. पवित्र आत्म्या लागीं आमी मागया. देवा आमकां बुजय. मरुभुमी जावन आसलें आमचें जिवीत तुज्या सुवार्थेन फळाबरीत कर. तुका मानवांचें जिवीत जिवंक आमकां फोव कर. आमच्या दुखां पसून काड, आमच्या मदें आजापां विजमितां महत्कार्यां कर. तुजें मिसांव आमी जारी करीचे कर. हे पवित्र आत्म्या देवन ये. पावनात्मने, प्रिय पावनात्मने, इಳಿದು ಬಾರ, ಬೇಗ ಬಾರ ನಮ್ಮ ಮಧ್ಯದಲ್ಲಿ.
ಬೇಗ ಬಾರ ನಮ್ಮ ಮಧ್ಯದಲ್ಲಿ. ಪಾವನಾತ್ಮರೇ ಪ್ರಿಯ ಪಾವನಾತ್ಮರೇ ಇಳಿದು ಬಾರ ಬೇಗ ಬಾರ ನಮ್ಮ ಮಧ್ಯದಲ್ಲಿ. ಇಳಿದು ಬಾರ ಬೇಗ ಬಾರ ನಮ್ಮ ಮಧ್ಯದಲ್ಲಿ. पवित्र आत्म्याच्या अभिषेका खातीर मागा, ताच्या देण्या पासत आनी ताच्या फळां पासत काळजान तावन मागा. ನಿಮ್ಮ ಬರಗಳಿಂದ ನಮ್ಮನ್ನು ಬಲಪಡಿಸಿ. ನಿಮ್ಮ ವರಗಳಿಂದ ನಮ್ಮನ್ನು ಬಲಪಡಿಸಿ. ಲೋಕದ ಶಕ್ತಿಯ ಎದುರಿಸಿ ಗೆಲ್ಲಲು ಆತ್ಮನ ಮಳೆ ಸುರಿಸಿ. ಲೋಕದ ಶಕ್ತಿಯ ಎದುರಿಸಿ ಗೆಲ್ಲಲು ಆತ್ಮರ ಮಳೆ ಸುರಿಸಿ. ಪಾವನಾತ್ಮರೇ ಪ್ರಿಯ ಪಾವನಾತ್ಮರೇ ಇಳಿದು ಬಾರ ಬೇಗ ಬಾರ ನಮ್ಮ ಮಧ್ಯದಲ್ಲಿ. ಇಳಿದು ಬಾರ ಬೇಗ ಬಾರ ನಮ್ಮ ಮಧ್ಯದಲ್ಲಿ. खंय पवित्र आत्मा आसा थंयसर राजापा जातात, थंयसर पिडा गुण जाता, थंयसर हरी एक कस थळ जातात, थंयसर बुजावण मेळटा, थंयसर आमच्या मेल्ल्या समेस्तांक पलगतींतले बाचावी जाता. मागया पवित्र आत्म्या लागीं, हे पवित्र आत्म्या संवसाराचें रूप तूं नवें कर, आमच्या मदें तूं वावर तुजे सक्तेन आनी बळान. हे पवित्र आत्म्या आपया पवित्र आत्म्या. ರೋಗದ ಬಾಧೆಯಲಿ ಕಷ್ಟದ ವೇಳೆಯಲಿ. ರೋಗದ ಬಾಧೆಯಲಿ ಕಷ್ಟದ ವೇಳೆಯಲಿ ಸೌಖ್ಯದ ಶಾಂತಿಯ ವರವನ್ನು ನೀಡಿ ನಮ್ಮನ್ನು ದೃಢಪಡಿಸಿ. ಸೌಖ್ಯದ ಶಾಂತಿಯ ವರವನ್ನು ನೀಡಿ ನಮ್ಮನ್ನು ದೃಢಪಡಿಸಿ. ಪಾವನಾತ್ಮರೇ ಪ್ರಿಯ ಪಾವನಾತ್ಮರೇ ಇಳಿದು ಬಾರ ಬೇಗ ಬಾರ ನಮ್ಮ ಮಧ್ಯದಲ್ಲಿ. ಇಳಿದು ಬಾರ ಬೇಗ ಬಾರ ನಮ್ಮ ಮಧ್ಯದಲ್ಲಿ. ಹಾಲೆಲೂಯ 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 प्रवेश गीत आमी गावया.
सोम्याक दिनवासुया बुकांतावनु गी संको ये 40 पान संको 30 पेज 37 ये 47. तुझ्या नावान सोम्या भक्तीना मी जमल्या भेटोच्या कामकाजान बलिदान दयेन आमकां तूं फावो करदन्या घेवच्याक तुजे दैवीक वरदान. सर्गी मनान आमकां तूं पोसता उंड्या वायनान तूं कास्तून दिता जिविता खानान दादोस करता तुजे थंय आमकां एकवटायता. तुज्या नांवान सोम्या भक्तीन आमी जमल्या भेटोवच्या कामकाजान बलिदान दयेन आमकां तूं फावो करदन्या घेवच्याक तुजे दैवीक वरदान. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या पुनर्जीवन जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग तसेच पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. भोवमोगाचे न्हू आईच्या पहिल्या वाचपांत आब्राहाम सरपडून हांसता. देवाच्या दोळ्यांनी पळोवन हांसोंक ताका जालें ना जावंक पुरो देखून सरपडोवन देवाचें आराधन करून तो हांसता. मागीर उपरांत आमी वाचता साराय हांसता. कित्याक ती हांसली? देव सर पदवेदार. देवाक साज जालें कितेंच ना ती पातयेली. देवाक साज जालें कितेंच ना म्हण ती पातयेली. पूण आपल्या जिवितांत तें साध्य म्हणटना तांकां हांसो आयल्यो. कित्याक अब्रामाक 99 वर्सां प्राय, साराक 19 वर्सां प्राय. त्या प्रायर भुरगीं जातीत गी आनी जाल्या उपरांत ती हांसली. देखून आपल्या भुरग्याक इसाक म्हण नांव तांणी नांव दिलें, हांसो म्हण नांव दिलें. वय मोगाच्यान आमच्या जिवितांत कश्ट आकांत येता आसतना आमी भियेता कावजेता. देव बरें करता म्हणून आमी जाणा आसां तरी आमी हांसता. तें साध्य तरी देवाक साध्य तरी म्हज्या जिवितांत साध्य गे म्हणून आमी चिंता. देवाक साध्य तरी म्हज्या जिवितांत देव तें करीत गे म्हणून आमी चिंता. पूण मोगाच्यान देव अखरेक आमच्या जिवितांत हांसो दिता जर तर त्या सर पदवेदार देवाचेर आमी पातयेणी दवरल्यार. तरी एक घडी भर मोगाच्यान आमी दोळे धांपून आमच्या जिविताचेर आमी दिश्ट घालया. कितले फावटी आमी दुबावल्या देवाचेर, कितले फावटी आमी निराश जाल्या, मात न्ही थोडे फावटी देदेस्पर जाल्या, मानसीक वत्तडाक दबावाक आमी वळख जाल्या. वी वेंट थ्रू डिप्रेशन, सॅडनेस, हेल्पलेसनेस अँड मेंटल सिकनेसेस. मानसीक पिडेंत सयत वळख जाल्या. देव सर पदवेदार ताका साज जालें कितेंच ना. सकट संगती तो आपल्या मांडावळे प्रमाणे चलोवन व्हरता. ही पातयेणी आज परतून आमच्या काळजांत, मनांत, आमच्या आत्म्यांत थीर जावं दी. आमची अस्कतकाय, आमची पातकां, आमचे सुखी वळखून घेवन देवा कडचें बोगसाणें आमी मागया. काळजांत तावन दूख धरतल्यांक बोगसाणें दिवच्याक सोम्या जेजू तुका बापान धाडला. सोम्या काकूत कर, सोम्या काकूत कर. सोम्या जेजू तूं पातक्यांक कापोंक आयलाय. म्हजें पातक वळखून घेता. पातक्या पैकी व्हड पातकी म्हणून हांव तुजे मुखार स्विकार करतां. सोर म्हजी पातकां बक्षी. क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर. सोम्या जेजू तूं सरकार सोडून आमच्या खातीर विनंती करच्याक बापाच्या उजव्याक बसलाय. आमच्या पासत विनंती कर. सोम्या काकूत कर, सोम्या काकूत कर. सर पदवेदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक फावो. आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या भोवमगाळ बापा, जांकां तुज्या गोपांत तूं थीर करताय, तांच्या जिविताच्या सोर गडितांनी तूं तांच्या बऱ्याक वावरताय.
सगळ्या मनशाकुळाक ह्या कोरोना व्हायरस खरगा थावन तूं निवार. ह्या पिडेक बऱ्यांतले बरें वखद आनी चिकित्सा सगळ्या लोकांक फावो जावं दी. ह्या कोरोना व्हायरस खरगा वेळार तुजी मांडावळ जाणा जावन तुज्या मांडावळे प्रमाणे जियोंक सगळ्या मनशाकुळाक फावो कर. हे आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं, जो खरो देव तुज्या सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जी येता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. उत्पत्ती पुस्तकांतलें वाचप. आब्रामाक 99 वर्सांचे प्रायर सर्वेस्पर दिश्टी पडलो आनी ताका सांगी लागलो, हांव सरपदवेदार देव, म्हजे हुजीर सल आनी निश्कळंक राव. आनी देवान आब्रामाक म्हळें, पूण तूं म्हजो सल्लो सांबाळटलोय, तूं आनी तुजे फाटल्यान येतले ते तुजे वंशज संततेतावन संतते पर्यान तो सांबाळटल्यात. म्हजे आनी तुजे मदें, म्हजे आनी तुजे फाटल्यान येतले संतती मदें सांबाळूंक जाय तो सल्लो हो, तुमचे मदल्या हर एका दादल्याची सुनत करूंक जाय. देव आब्रामाक सांगी लागलो, तुजे बायले सारायक ह्या फुडें साराय न्हय, बगार सारा म्हण आपयतलोय. हांव तिचेर आशिर्वाद घालतलो आनी तिचे उदेशी तुका एक पूत दितलो. हांव ताचेरय आशिर्वाद घालतलो आनी ताचे तावन राष्ट्रां उत्पन्न जातलीं, परजांचे राय तिचे तावन उपजतले. आब्राहाम धरणीर सरपटलो आनी हांसलो. आपणा इतल्याक तो म्हणा लागलो, 100 वर्सां प्रायेच्याक भुरगें जावंक कशें साध्य, आनी सारान 90 वर्सां प्रायर भुरग्याक कसो जल्म दिवचो. देखून आब्राहामान देवाक म्हळें, इश्मायल पुनीत तुजे मुखार वांसून उरलो जाल्यार. देवान ताका जाप दिली, ना, तुजी बायल सारा तुका एक पूत दितली आनी तुवें ताका इजाक म्हूण नांव दिवंक जाय. हांव ताचे कडेन म्हजो सल्लो करतलो, एक सासणीक सल्लो हांव करतलो, आनी हांव ताचो आनी ताचे उपरांत येतले संततीचो देव जातलो. इश्मायला विशीं तुवें केल्ले मागणें हांवें आयकलां. हांव ताचेर आशिर्वाद घालतलो, ताका फळाबरीत करतलो आनी ताची संतत वाडयतलो. तो 12 कुंवरांचो बापय जातलो आनी हांव ताचें एक व्हड राष्ट्र करतलो. पूण सारा फुडल्या वर्सा ह्याच वेळार इजाकाक प्रसूत जातली आनी ताचे कडेन हांव म्हजो सल्लो करतलो. आब्राहामा कडेन उलोवन जातस देव ताका सोडून वयर गेलो. देवाचें उतर हे देवाचे उडोवकार. श्लोक. सर्वेस्पराची भेंबिरांत आसलेल्याक असलें भाग फावो जातलें. सर्वेस्पराची भेंबिरांत आसलेल्याक असलें भाग फावो जातलें. सोमयाक बी येतात आनी ताचे वाटेन चलतात तीं सुभागी. तुज्या हातांच्या कश्टांचे तुका खावंक मेळटलें. तूं सुकेस्त आनी तुजें सगळें नंदन जातलें. श्लोक. सर्वेस्पराची भेंबिरांत आसलेल्याक असलें भाग फावो जातलें. तुज्या घराच्या भितरल्या कुडांत तुजी पतीन फळादायक दाखवली बरी आसतली. तुजीं भुरगीं तुज्या मेजा भोंवती जैतुनाच्या कोंबऱ्या सारकीं वसतलीं. श्लोक. सर्वेस्पराची भेंबिरांत आसलेल्याक असलें भाग फावो जातलें. सर्वेस्पराची भेंबिरांत आसलेल्याक असलें भाग फावो जातलें. सियोनांतलो सर्वेस्पर तुजेर आशिर्वाद घालूं. सगळ्या तुज्या जिवितान जेरुसलेमाचें सुभामपण पळोवंक तुका फावो जावं. श्लोक. सर्वेस्पराची भेंबिरांत आसलेल्याक असलें भाग फावो जातलें. उद्गार. हालेलुया, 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 हालेलुया. क्रिस्तान आमचे रोग आपणाचेर घेतले आनी आमची पिडाशिडा ताणें ववयली. हालेलुया, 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 हालेलुया.
सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसू तुमचे सोवे असो माते वापर मने जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका येसुया दोंगरार तावनू जेजू सकला देवंतस व्हड व्हड लोकां जमे ताच्या फाटल्यान गेले तो वळी एक कोडकार येवन ताचे मुखार सरपडलो आनी म्हणालो सायबा तुका मौन असल्यार तुज्यान म्हाका नितळ करूंक जाता जेजून आपलो हात विस्तारून ताका आपडलो आनी म्हळें म्हाका मौन आसा नितळ जा तक्षणच ताचें कोट नितळ्ळें तवळ जेजून ताका सांगलें पळय हें कोणाकय सांगिनाका शीदा ह्या जाका लागीं वचून तुकास दाखय आनी तूं नितळ जालाय म्हूण सुमेस्तांक रुजवात मेळच्याक मैजेन फरमायल्ली कानीक भेटय देवाचे उतर हे वागणी तुका क्रिस्ता भोव मोगाचेनो आयचें पयलें वाचप तुमी बरें करून चीत दिवन आयकलें वाचलें आनी नियाळ केलें तर त्या वाचपाच्या अकरेक अशें बरयलां सर्वेस्पर देव आब्राहामा लागीं उलोवन जाल्या उपरांत सरकार सोडून गेलो नव्या तेस्तामेंतांत आयच्या वांजेलांत माथेवाचो वांजेल 8व्या वसुरांत पयल्या वळीत थावन आमी वाचता तुमी आयकले आतां वांजेल तो सोमी जेजू दोंगरार थावन सकला देंवोन आयलो ही दोन वाक्यां आमी बरें करून वाचून नियाळ केलें तर पोरण्या तेस्तामेंतांत देव सरकार आसा सरकार सोडून गेलो नव्या तेस्तामेंतांत आसतना देव सोमी जेजू जालो मनीस जालो आनी दोंगरार रावन दोंगरा वयलो सरमावतांनी दिलो माथेवाचो वांजेल 5:6-7 आवसवर 3 chapters he is on the mountain and he gives the sermon on the mount after that he comes down to be with the people लोकां सांगाता रावच्या खातीर तो सकला देंवोन येता आनी त्या वेळार त्या कोडकाराक ताणें सांगिल्लीं उतरां म्हाका मौन आसा तुवें गूण जायचे म्हाका मौन आसा तुजी कोडीची पिडा नपयसायची म्हाका मौन आसा तुवें संपूर्ण बरी भलायकी जोडीची म्हाका मौन आसा तुज्या जिवितांत अजापां विस्मितां अनुभव करीचे आब्राहमानी अनुभव केली तरी देव सरकार सोडून गेलो देव सरकार आसा हांव हांगा आसा नव्या तेस्तामेंतांत आसतना देव आमच्या संगाता येता आसतना आब्राहमा बरी आमच्याय तोंडार हांसो येतात सारा बरी आमच्याय तोंडार हांसो येता मात न्ही देव आमच्या सांगाता वावरता थोड्या म्हयन्या आदीं एक भयण सावथ आफ्रिकाची बार्तलोमिया पूण तिका मिया म्हणून आपोवचें हाँगकाँगांत आसा ती तिच्या पती सांगाता इंग्लंड आसा तो तिका भुरगीं आसा दोगां ती म्हजे दैवीक लोरेत्री मंदिराचे कॉन्टॅक्ट्स नंबर ईमेल आनी सगळी जोड घेवन थंय थावन ती बरयता आनी ती बरयता तिच्या भावाची बायल सावथ आफ्रिकांत आसा तिका वचोंक जायना ती हाँगकाँगांत आसा भावाच्या बायलेक भुरगें जावंक जाय ते कश्ट आनी भुरगें जाता आसतना आतां गर्भेस्त जालें तें अजापांनी म्हणल्या बरी पूण किडनीचे समस्या आसात लिव्हराचे समस्या आसात प्रस्तूत जावंक जाय ते कश्ट आसा भुरग्याक अपार्ट करी जे म्हणून डाक्टरान सांगिल्लें देखून मागोवंक सांगता आसतना ती दुखांनी दोळ्यांनी दुखां गळोवन ती मागता आनी अजापांनी म्हणल्या बरी तिजी होनी भावाची बायल सुरक्षीत आपल्या बाळशाक बाळान जाता आनी ह्या दिसांनी तिच्या आवय बापायक प्राय जाल्ल्या आवय बापायक वॅक्सिनेशन जायचें आसलें सबार पोटीन ती गेली आनी वॅक्सिनेशनाक लायनीर रावन वॅक्सिनेशन मेळनासतना कोवीड-19 वॅक्सिनेशन मेळनासतना ती फाटीं आयली ती हांगासर रडटा म्हजी आवय बापूय पिडेस्त आसा थंयसर प्रायवंत आसा तांकां वॅक्सिनेशन मेळना कितें जाता कोणा म्हणून आनी ती म्हणटा एक दीस मागोवन गेल्ल्या वेळार अजापांनी म्हणल्या बरी थंयसर वॅक्सिनेशन मेळोन फाटीं आयली ती म्हणटा चमयाचेर पातयेत आसतना आमच्या जिवितांत आमकां हांसो आसतात चमयाचेर पातयेत आसतना आमची भिरांत कावजिनी सगळी नपयस जाता देव आमच्या सांगात आसा म्हणलो अनुभव जाता देव आसा सरकार वय थंयसरचे निवासस्थान पूण देवा आपल्या भुरग्यांक सांगाता तो आसा आनी ताका मोन आसा आमी एक जैतेवन जिवीत भावार्थाचें जिवीत भरवशाचें जिवीत संतोशाचें जिवीत संपूर्ण बऱ्या भलायकेचें जिवीत जिये जाय म्हणून तर सोम्या सदांच आमच्या जिवितांत आमी दवन काडून घेवया बापूय सक्रामेंतान तो आमच्या सांगाता एक जावंक आशेता कनिकेचें गीत सी 4:4 पानसंको 114 पेज 114 C 44
सर्वेस्पोरा देवा सृष्टीच्या रचणारा समर्पित हांव तुका उंडो गोवासो मनशा वावरान केलो प्रितुमेन तो दिलो कर तूं हो उंडो आमकां जिविताचो भावा भयणीनो आमी भेटोवचें हें मिसाचें बलिदान सर आमच्या गरजा आनी त्या सवासवें सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हण मागात हे तुमच्या आदांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नक्क पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेव. सर्वेस्परा प्रसन्न जावन आमच्या वाखणणेचो यज्ञ मानून घे. ह्या यज्ञा वरवीं आमची अंतस्करणां तूं शुद्ध कर आनी अशें तुका मानता तसली जावं आमच्या काळजाची भक्ती. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां आमी उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्परा आमच्या देवाक आमी धीन वासुया. वयशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदेदारा आनी शासनाच्या देवा आमी तुका सदांच दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलें. पातकांतली आमकां सोडोवच्याक आमचो तारक करून तुवें ताका पाठयलय. पवित्र आत्म्या वरवीं अवंकार मरये उदरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आमचे खातीर कुर्सार आपले हात विस्तारून ताणें कश्ट मरण सोंसलें आनी मरणाचेर जैत व्हरून पुनर्जिवांतपण आमकां उगडापें केलें. अशें ताणें तुजी खुशी पाडली आनी एक पवित्र पर्जा तुका जोडून घेतली. देखून देवदूतां आनी समेस्त भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. Povit, povit, povit दरबारांचो सर्वेस्पर तूं. सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवान. सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय जय. सर्गी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं दी ती आमकां आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक आदी समिया जेजून आपल्या भोव पवित्र हातांनी उंडो घेतलो. सर्गींच्या बापा तुका दिन वाचून ताणें तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खयात. ही म्हजी कूड तुमच्या पासत समर्पणची. म्हज्या समिया म्हज्या देवा. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वसलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी खराराचें हें रगत पातकांचे बक्षणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. म्हज्या समिया म्हज्या देवा. बावडतासो घुट परगटुया. तुझ्या कुर्सानी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयलाय सोमिया. संवसाराच्या सोडवणदारा आमची सोडवण कर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवांतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्ता
पवित्र आत्म्यावरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा अख्ख्या प्रितमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो तूं उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, पिटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी समेस्ती याजकी वर्गा बराबर आमकां पवित्र सभेंत प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो भरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची तूं काकूत कर. ह्या दिसांनी कोरोना व्हायरस खरगा वरवीं आनी इतर पिडे वरवीं अचानक मरण पावल्यान थोड्यांची मरणाची रीत सयत करूंक जावना. तसल्या समेस्तां तसोच आमी मागता. बापा, तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तां तुजे परजळीत मुखामळ पळोवंक फोव कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अवंकार मरिये देवाचे माये संगती, भाग्यवंत जुजयतीचो निश्कळवंत पती, भाग्यवंत धर्मदूतांनी सर काळी तुका मानवले आनी त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगात आमी तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्पोद्वेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. सोमयान शिकयलेले ते मागणे आमी भक्तीपणी म्हणोया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुझी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटा विघ्नांतले सदांच आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीचे भाग आनी आमच्या सोडोंदरा जेजू क्रिस्ताची येणे भरवशान एकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकोतीन सर पातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतलें वाठय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. समिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धनभुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दीस घाल आनी तुज्या खुशे प्रमाणे आमकां शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी रासवड चलयता ही ससनाच्या ससनाक. आमेन. आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची शांती समाधान सदां काल तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शलिये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शलिये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शलिये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. समिया जेजू क्रिस्ता तुजी कोड आनी रगत आमी संगता ती आमचेर सर्ती आनी केस्ताडेन जावं पण ज्या काकुतीन आमच्या कुडी तशें आत्म्याक भलायकी आनी वकात दिवं. हो आमचो समी जेजू क्रिस्त देवाची शळी संसाराचें पाप करता ती. ह्या शेळयेच्या पवित्र जेवणाक आपोण मेळ्ळेली आमी सर्व सुभागी. समिया तुमचे भितर म्हाका फावना पूण तुज्यानच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविता आमकां सांबाळूं. कुंभाराचें गीत गीत संको डी 30 आनी 1 पान संको 150 आनी 4 पेज 1554 D31. आश्रिता सोमिया हांव लालेता धनिया. आश्रिता लालेता घेवन तुका सदां. तूं जावन आसाय खाण आत्म्याचें आत्म्याक म्हज्या घाटाय दिवचें. तूं जावन आसाय खाण आत्म्याचें आत्म्याक म्हज्या घाटाय दिवचें.
पिता काळीस मुझे सदांच थंयसर बेडार तुजे हांव वाशेता सोमिया हांव लालेता धनिया आशेता लालेता येऊ तुका सदा. हत्रेकाच्या कुंभाराचे मागणे करूया. दोळे दांपया. समी आज जेसूचें दर्शन आमी घेवया. अब्राहमा लागीं उलयलो समी जेसू आमच्या लागीं उलयता आनी म्हणटा हांव सर पदवेदार. म्हजे समोर प्रामाणीकपणान आनी निश्कळंकपणी सर. त्या जेजू लागीं आमी उलोवया. म्हज्या उपरांत तुमी सांगा मोगाळा जेजू मोगाळा जेजू तूं भोव पवित्र सक्रामेंतांत तुबो पवित्र खरोच सक्रामेंतांत हजर आसाय खरोच हजर आसा म्हण हांव पाती येता. म्हण पाती येता. सर वस्तूं प्रास सर वस्तू प्रास हांव तुजो चड मोग करता हांव तुजो चड मोग करता आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता. आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक म्हज्या आशेता. काळजांत ये म्हज्या काळजांत आनी ये. सदांच म्हज्या सांगाता राव. आनी सदांच म्हज्या सांगाता तूं राव. तुजे तावन मेकळो जावंक तुजे तावन मेकळो जावंक केदींच म्हाका सोडी नाका. केदींच म्हाका सोडी नाका. बरी भलायकी बरी भलायकी मोतीचो उजवाड मोतीचो उजवाड तुज्या संदेश प्रमाणे जियोवचें जिवीत तुज्या संदेश प्रमाणे जियोवचें जिवीत म्हाका फावो कर. म्हाका फावो कर. आमेन. आमेन. प्रार्थोया. दयाळ बापा तुज्या पुताच्या अमोलीक कुडी रक्ताच्या जेवणान तूं आमकां तुज्या जिवान नवीन करताय. परतून परतून ह्या जेवणान भक्तीन वांटो घेवं सासणाचें सूख आमकां खात्रेन मेळा शंकर. हे आमी मागता जेजू क्रिस्त आमच्या समया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोबे आसो. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्तच्या शांतीन तुमकां धाडता. देवाचे होडकार. गिसंको यन 2 पांचंको 299 पेज 299 यन 2. हे जेजूच्या पवित्र काळजा मोजो मोकरतेल्या पेटय उजो काळजान मोच्या देव काळजासो तुझ्या. हे जेजूच्या पवित्र काळजा मोजो मोकरतेल्या पेटय उजो काळजान मोच्या देव काळजासो तुझ्या. मोगाळ पुता सोवे हांव पार मोरी आशिर्वाद दिव आमकां. भगवान कृष्णाचे कृपे आनी आमकां आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमेन.